केंद्रीय अर्थसंकल्प हो देशाच्या पर्जळीत फुडाराक घडोवपी जावन आसाच, मात ह्या अर्थसंकल्पांतल्यान गोंयांत लेगीत उदरगतीची क्रांती जातली अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केलां. केंद्रीय अर्थसंकल्पाच्या फाटभुंयेर गोंयांत artificial intelligence skill development centre, national hydrogen mission गोंयांत हाडटले. गांवगिरो तशेंच शाराची उदरगत करपा खातीर तशेंच हेर म्हत्वाचे प्रकल्प हाडपा खातीर केंद्रीय अर्थसंकल्प म्हत्वाचो थारतलो अशें मुखेलमंत्र्याचें मत आसा. AI centre of excellence, artificial intelligence centre of excellence हाज्या खातीर पुराय गोंय सरकार केंद्र सरकारा कडेन प्रयत्न करून ते हांगा एस्टाब्लीश करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. स्किल इंडिया सेंटर जी पुराय देशभर जावपाचें आसा तितूंतलें एक स्किल इंडिया सेंटर गोंयांत जावचें हाज्या खातीर पुराय आमी तें एस्टाब्लीश करतलेच. नॅशनल हायड्रोजन मिशन ऑलरेडी आमी ग्रीन एनर्जी हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपाक सुरवात केला, त्या खातीर नॅशनल हायड्रोजन मिशन हे गोंयांत एस्टाब्लीश आमी फुडल्या वर्सभराच्या भितर करपाक शकतले. टू लोकेशन आमी ज्यो 50 टुरिजम सेंटर डेव्हलपमेंट करपाचें आसा केंद्र सरकारच्या अंतर्गत, तितूंतली 2 लोकेशन्स गोंयांत म्हणजे 2 सिटीज गोंयांत अशा पद्दतीन डेव्हलप करपा खातीर आमी केंद्र सरकारा कडेन मोठ्या प्रमाणात मदत मागतले. प्राकृतीक शेती तुमकां सांगला त्या प्रमाणे ताजी 2 सेंटर दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी डेव्हलप करपा खातीर आमी आमचो प्रयत्न आसतलो. 2000 कोटी रुपया हे आमच्या नॅशनल हायवे खातीर आमी ऑलरेडी डिमांड केल्ले आनी ते केंद्र सरकारा कडल्यान आमकां मेळटले हाजी खात्री आसा की आमी म्हणजे जसो ज्या पद्दतीन आमी circle road connecting for all the boundaries म्हणजे पत्रादेवी टू मोलें, केरी, दोडामार्ग टू पोळें ह्यो सगळ्यो जॉयन करता आसतना which is a circle road म्हणजे इन फ्युचर ज्यो स्टेटीत एंटर जावपी सगळे रोड जे आसा हे एका सर्कलान कनेक्ट जावचे हाज्या खातीर आमी हो स्पेशल डिमांड जो आसा केंद्र सरकारा कडेन मांडलेलो आसा. आमकां जवळपास 500 कोटी रुपया RIDF म्हणजे रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हो एडिशनल फंड्स ह्या वर्सा आमी टार्गेट करता. ओके, त्याच बरोबर आमी सिमिलर अमावंट पयलेच फावटी अर्बन इन्फ्रा डेव्हलपमेंट हो फंड केंद्र सरकारात घोशीत केला आनी आमी सगळ्या मुन्सिपाल्टी खातीर जवळपास 13 मुन्सिपाल्टी खातीर आमचो अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट फंड हाज्या खातीर ऑलरेडी म्हणजे आमी केंद्र सरकारा कडेन हो डिमांड दवरून ज्या धर्तीचेर स्मार्ट सिटीक आतां पर्यंत फक्त फंड दिताले हाज्या फुडें अशा पद्दतीत आमी अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ह्या खातीर गोंयांतलें, कारण गोंय हें ल्हान राज्य आसा आनी प्रत्येक धाकटें शहर हें व्हडल्या शहरांत आमकां कन्वर्ट करून थंयसर सगळ्या पद्दतीची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करून दिवपा खातीर अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट फंड प्रत्येक मुन्सिपाल्टी खातीर आमी मागतले.